जाणवायेच्या पुस्तका वेलें वाचप। जाणवाये भितर आसा तो आत्मो बुद्धीचो पवित्र ओप्रोती जिनोस्वार चतुर शिताब सुडसुडीत निष्कळंक उजवाडीक उखंड बोलो शिडूक बोल करू नजो आसलोलो बोरें डेकटो मनशाताय मोगाळ थीर कात्रेचो शांत सुर्व बोलिश्ट आनी सुर्व देखणार सगळ्या शाण्या निर्मळ आनी भोव चतूर आत्म्यांनी रिगपी। कित्याक जाणवाय सगळ्यावन ओदीक वेगी धांवता। ती इतली निर्मळ निर्भेल की सगळ्या वस्तूं भितर रिगता आनी तांतूं भितरले भितर शिंपडटा। ती देवाच्या बोळाचो स्वास सोर्व पदवेदाराचे मोहिमेंतलीच ती निपजता। देखून मेले कांयच तिचे भितर घुसूंक शकना। ती सासनाच्या उजवाडाचो पोटबिंब देवाचे शिताब पदवेचो कोत नासलोलो आरसो ताच्या बोळेपणाचो रूपकार। जोरी ती एकलीच तोरी ती सगळे करूंक शकता। आपणूच बदल नासतना ती सगळे नवे करता। दर एक पिंडकेन ती पुण्यावंत आत्म्यांनी रिगता तांकां देवाचे इश्ट आनी प्रवादी करता। कित्याक जो कोण जाणवायेच्या सांगाता जियेता ताचोच देव मोग करता। खरें म्हणल्यार सुर्यावन ती पोरजोळीत सगळ्या नखेत्रां जोम्या परस ती लोकलोकीत। उजवाडाक सोर केल्यार ती ओदीक वोरती। कित्याक उजवाडा पाटल्यान रात येता पूण वायटाच्यान केन्नाच पायेचेर जोयत व्हरूंक जायना। प्रितुमेचे एके शिमेतावन दुसरे शिमेपर्यंत ती आपली पदवी पावयता। सगळ्यो वस्तू बरे भाशेन मांडून हाडटा। दुसरें वाचप लुका प्रमाणे जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान। देवाचें राज केन्ना येवचें आसा ते फारिजेवांनी जेजू लागीं विचारलें तेन्ना ताणें अशी जाप दिली। नोदरेक पडटात तसल्या कुणांनी देवाचें राज येवचें ना। हें पळय हांगा आसा तें पळय थंय आसा अशें लोक म्हणचो ना। तर जाणो जायात देवाचें राज तुमचे मदें आसा। आनी ताणें आपल्या शिशांक सांगलें मनशाच्या पुताचो एक दीस तरी पळोवंक तुमी आशेतल्यात। तसलो दीस येतलो पूण तुमकां तो पळोवंक मेळचो ना। तेन्ना कोण तुमकां सांगतलो हो थंय पळय वो हांगासर पळय भायर सरूं नाकात आनी तांचे फाटल्यान वचूं नाकात। जशें जोगलावणें मारता तेन्ना ताचो लोक लोक अंतराळाचे एक शिमेर तावन दुसरे शिमे पर्यंत पडटा तशेंच ताचो दीस येता तेन्ना मनशाच्या पुताचो पुताचें जातोलें। पूण त्या आदीं तो जायते सोंसतलो आनी ही आतांची पिंडका ताका भायर आयतली। ही देवाची कुशी। देवाचें उतर हें।